आयच्या दिसा सादारकर पी तियात्राचे नाव जावन आसा फॅमिली आनी सादारकर पी पंगड मातेस क्रिएटीव ग्रुप कलंगूट हाचो बरोवणाऱ्यान दिग्दर्शी मातेस मास्कारेन्हास आनी प्रोड्युसर पास्कल फेर्नांडीस हांचे लेगीत मागता की तांच्यांनी माचयेर येवचे येवकार कला अकादमीच्या वतीन तुमकां आमी गुलाबाची फुलां भेटतात. थँक्यू वेरी मच. ह्या सर्तीचो फुडलो तियात्र 4 तारखेक जातलो आनी सादारकर पंगड गोवन .com सोशियो अँड कल्चरल असोसिएशन कांदोली तियात्राचें नांव डॅडीज होम आनी बोरोडार फादर मिल्टन रॉड्रिग्स. एक तुमकां सगळें कळोवणी आसा ह्या तियात्रांतले सेकेंड लास्ट आनी लास्ट तियात्र जे 5 वेळ आनी 6 वेळ जावपाचे आसले मार्चाचे कांय तांत्रीक कारणांक लागून ते आमी फुडें दवरल्यात. 5 तारखेक जावपी तियात्र तालिगांव ड्रॅमॅटीक ट्रूप तालिगांव हांचो तियात्र 7 तारखेक जातलो आनी 6 तारखेक जावपी तियात्र सेंट डॉमिनीक ड्रॅमॅटीक ट्रूप मिरसेस हांचो तियात्र 8 तारखेक जातलो. देव बरें. आयज म्हाजें बँड आहा आनी आयज म्हज्या सांगात आहा ऑन ट्रम्पेटर टियो आल्वारीस, लियँडर मास्कारेन्हास ऑन द ड्रम्स, आमचो लुईस मास्कारेन्हास ऑन द कीबोर्ड एन्ड बॅनी ऑन द बेस. सगळीं कांतारां बरे भाशेन जाल्या, आमी बरी प्रॅक्टीस केल्या आनी बऱ्यांतले बरे ट्यून आमकां तुमकां ह्या तियात्रान आयकूंक मेवतले. कॉम्पिटिशन तियात्र आमी खूब केअरफूल रावचें पडटा केन्ना कांत स्टार्ट करपाचें. अ स्मॉल मिस्टेक, धाकटुली मिस्टेक पासून जाल्यार तो आखी प्ले डिस्टर्ब जावंक शकता. ताका लागून आमी स्क्रिप्टूच घेवन बसता, ते बरे भाशेन ती वाचून आनी उमकी त्याच टायमार कांत वाजोवचें पडटा. ही रिस्क आसता. परफेक्शन आमी आमचे बँडाचे वाटेन जाता तितले ट्राय करता प्रॅक्टीसीक सगळे बरे भाशेन प्रॅक्टीस करपाक आनी जाता तितले तांकां सिंगरांक हॅल्प करपाक. थँक्यू.
येतात आणि सगळे लोक फुल विलेम बाब आम्ही खूप चढ खुशाल कित्याक हे कला अकादमी जी स्पर्धा घडून हाडटा तितून नवे नवे कलाकारांक भाग घेवंक मेळटा आनी जशें तुवें पळयलां आयज लोक इतलो उमेदीन हो तियात्र पळोवंक येयला तितलीच उमेद आमकां भक्तां हो तियात्र लोकां मदीं लोकां फुडल्यान हो सादर करपाक सदमता दील हॅव अ गूड टायम जो आमी आयज हो वावर केला आमचो किरकोळ वावर लोक पळोवंक येयला तो तांकां आवडटलो म्हणून फॅमिली कॉन्सेप्ट सारखें म्हटलां तुवें फॅमिली इज अ कॉमन चालतें उतर जायते पावटी आमी फॅमिली फॅमिली म्हणटा पूण जायते पावटी खरो ओर जो लिपोन आसा फॅमिली म्हणल्यार कितें आयज सगळ्यांचीच फॅमिली आसा फॅमिली नासतना कोणूच ना पूण तरी आसता हें फॅमिलीचें म्हत्व कितें आनी फॅमिली म्हणल्यार कितें आसूंक जाय कशी आसूंक जाय आनी कितें आमचें उणें आसा फॅमिलीन तें एक इल्लोसो एक आमच्या अंतस्कोणाची चवकशी कशी करपाक हो एक मनोरंजनाच्या माध्यमांतल्यान व तियात्राच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन दवरपाचो आमी सगळ्या आर्टिस्टांनी प्रयत्न केलेलो आसा होच तियात्र न्हय विलेम बाब जितले जितले आमी फाटी तियात्र दाखयले तितले लोकांनी म्हाका भरपूर मोग आनी माया दाखयलेली आसा आनी होच लोकांचो मोग प्रेक्षकाचो मोग घेवन आज आमी फुडें वयतात ही उमेद घेवन जर तरी उमेद नाचलेली हो तर मोग आमकां नाचलेलो घडये आयज आमी ह्या दर्जार पावचे नासले तर हांव उपकारी आमच्या प्रेक्षकांक तियात्र मोग्यांक जे आमच्या सगळें इतलो मोग दाखयता असोच ताणें दाखोवचो आनी सजमता हो आमचो वावर तांकां मानवतलो म्हणून थँक्यू म्हजें नांव जॅस्पर फर्नांडीस आनी हांव शिवोले रावतां आमचे रिहर्सल्स ऑलमोस्ट एक म्हयनो जालो आमी रिहर्सल्स करतात लेस देन अ मंथ लिटल माथाईस मास्करेन्नसाचे तियात्रान फस्ट टायम नाचता हेज्या पयलीं कॉम्पिटिशनाचो तियात्र बी ग्रुपान नाचला हांव पयलीं डायरेक्शन ही इज अ परफेक्शनिस्ट नो डाउट आनी जे तरेन तो सगळ्या एक्टरांक प्रोत्साहन दिता आनी सगळ्यांक तो एकठांय घेवन चलता इट इज व्हेरी नायस हय प्रेशर तर आसतात आनी ए ग्रुपान जाल्यार चड अदीक प्रेशर आसता ताका लागून वी हॅव टू गीव अ 100% ना प्रोफेशनलान करूंक ना आमचे रिहर्सल्स एकदम बरे जातात सगळीं जाणां सारकी हांसोन खेळून
आणि त्याच बरोबर सिरियसनेसानुय सगळी जण एका रिहर्सल्स करतात. तर आज सांगला की होय ऑलरेडी सो आयचं तियात्र हाऊसफुल होय लोकांचे एक्सपेक्टेशन्स असतात. सो त्या लोकांच्या एक्सपेक्टेशनांचे आम्ही उभी राहपाक आज आम्ही आमचं सगळ्यांचा प्रयत्न असतो. हांव शिकयता, हांव कलांगूट शिकयता, लिटल फ्लान कोंकणी शिकयता. हांव पायचो रोल करता. मेन रोल ना हय वन ऑफ द थँक्यू. आमी तियात्रान काम करता म्हणल्यार आमी काम करना तियात्रान. हांव एक गांवटी तियात्र पळोवपी तियात्र मोगी. सो आमच्या कलांगूट गांवान मतायस हो आमकां सदांच फुडें काडटा तियात्रान एक्टींग करपाक. हांव वर्सान एक फावट तियात्रान काम करता, मतायसाच्या तियात्रान काम करता, दुसऱ्या तियात्रान काम करना. सो जेन्ना हें वर्स येता, जेन्ना तियात्राचो वेळ येता, तेन्ना सगळीं उमेदीन भरून आमी एकठांय जातात आनी एस आय ओ करतात आनी ह्या तियात्राक तयारी करतात. जायते इनामूय जोडले तुमी, फर्स्ट प्लेस कॉम्पिटिशनाक कितलो प्रेशर आसा? प्रेशर म्हणजे आसतात, प्रेशर आसतात न्ही, कित्याक कॉम्पिटिशन असो तियात्र फेस्ताचो तियात्राक इतलो प्रेशर आसना. कॉम्पिटिशन तियात्राक मातसो प्रेशर आसता. सो आमी सारकेच जावंक जाय, ते मातशें कितें चुकले, एक वर्ड चुकले जाल्यार आख्खे कातार फ्लॉप वयता. सो त्या पासत आमी आतां इतले दीस 4-5 दीस जाले आमी कातारां प्रॅक्टीस करीत आसले. सो भुमिका आमची भुमिका, हांव एक दोतोर, झाडां पालाचो दोतोर, एक बारीकशी भुमिका आसा आनी हांव कातारां म्हणटा. 2-3 सगळी तयारी जाली, आतां लेट्स सी देवाचेर सगळें आसा. थँक्यू. हांव कलांगूटचें आनी फस्ट टायम हांव तियात्र करतां. हेज्या पयलीं हांवें फिल्म्स केल्या, कोंकणी आमचे पेद्रू पोदेर केला, हाऊसफुल, होम स्वीट होम 2, हे मुवीज तो पयली फावट तियात्र करता मातायसाचे हितून. तो तियात्राचें नांव आसा फॅमिली. अँड आय एम प्लेईंग अ कॅरेक्टर ऑफ इनासीन.
गॉस्पार एक कॅरेक्टर हा त्याची बायलेचो रोल कॉमेडी रोल करता. फर्स्ट टाइम तुम्ही थिएटर ऍक्टिंग करता सगळे मूवीज आणि इथून सारखे डिफरंट असतात. इट इज ऑफकोर्स थिएटरान असे चोड एक्साइटमेंट असता बिकॉज क्राऊड फुडल्यानूच असता त्यांच्या फुडल्यान समथींग डिफरंट कॉमेडी टायप बरें दिसता. हिंदीन केला हांवें स्टेज शो हिंदी प्लेज केल्या बट फर्स्ट टायम कोंकणीन करता एंड दॅट इज ऑल्सो कॉमेडी सो इट्स चॅलेंजींग ऑल्सो एन्ड फन ऑल्सो एन्ड आय एम एक्सायटेड. आणि थिएटराचे आणि फिल्मामध्ये खूप डिफरन्स असतात. हय हय फिल्मान कशे कट आसता कॅमरा लायट कॅमरा ऑन जालो काय मागीर कट आनी सीन म्हण जाले बॅक टू नॉर्मल जाता. पूण हांगा ऑफकोर्स तयारी मातशी हितून चड आसता. स्क्रिप्ट तुका फूल रेडी करची पडटा शिकचें पडटा बट इट इज फन फॅक्टर तियात्रान जो मजा आहा ती फिल्मसान ना एक्टिंगान जे करून. He is very good in directing. Pahli faut haan kota kaam but I can say that his work is really good and I am blessed to be part of this tiyat because tumhi sagle jana ki yacha pahli itle deni tiyat kele sagle winning tyacha sagle shows Houseful hoy amcho aitcho already Houseful zala so I am glad to be part of this team also. So sagli teje team teje production team direction team je kaam is I am very glad. Tumi हांव कलांगूटचे. तर ह्या फुडें तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी थिएटरान वय बरो रोल आसा आनी गूड ऑपॉर्च्युनिटी आसा जाल्यार आय डोंट मायंड जॉयनींग थिएटर. आय वूड लव टू डू स्टेज थिएटर बिकॉज दॅट इज डिफरंट थ्रिलींग एक्सपिरियन्स. येस थँक्यू. माथायसाचे थिएटरान तुम्ही सदांच असता. आता हे 49th कॉम्पिटिशन हाजे वय तुमकां किती सांग. माथायसाचे थिएटरान हांव 2013 सावन हा आनी खूब वर्सां हे कॉम्पिटिशन सरकार घडोवन हाडटा ही एक खूब खोशीची खबर आनी सरकारान सदांच हे भाशेन तियात्र टॅलंटाक सपोर्ट दिवचो म्हण हांव मागतां. आनी फुडल्या वर्सा गोल्डन जुबली कॉम्पिटिशन जाता ती आचोवन बऱ्या व्हडल्या दबाज्यान करची म्हण हांव सरकारा लागीं मागतां. तुम्ही आता इतली वर्सां जाली माथायसाचे भक्तीन थोडे आमकां सांगचे कशें पयली तयारी करता आनी कितलें प्रेशर आसता तुमचे. प्रेशर खूब आसता कॉम्पिटिशन म्हणटच प्रेशर खूब आसता आनी एकल्याची चूक जाली जाल्यार आख्ख्या पंगडाक त्रास जावंक शकता. तशेंच ग्रुपान आमी एकामेकाक हेल्प करून आमची टॅलंट जी आहा ती फुडें माचेर हाडून दवरपाक आमी एक नांव दवरलेलें आहा. आमचे पफॉमन्स सदांच अबाव द स्टँडर्ड जाता म्हणून एक्सपेक्टेशन आयज तें कळोन येता. कित्याक जायते जाणांक सांगचें म्हणल्यार कला अकॅडमीच्या मनशांक बसून तिकेट मेळोंक ना हे भाशेन जाल्लें आहा. कित्याक लोक खरेंच एक एक्सपेक्टेशन घेवन येता की माथेस कितें बरें दाखयतलो म्हणून. फाटल्या 10 वर्सांक कोविडाची 2 वर्सां सोडीत जाल्यार
वडपण कहें न्ही पूण म्हाका अभिमान दिसता आनी मातायसाक हांव आभारी की ह्या कॉम्पिटिशनान म्हाका 5 फावटी बेस्ट एक्टर अवॉर्ड मेळ्ळो आसा. सो हांव मातायसाक चडान चड आभारी. ही कला म्हजी भितर जी आसली ती भायर उक्ताबी करून हाडपाक मातायस जावं आमची विलेज पंचायत कालांगूट जावं आमचें कालांगूट एसोसिएशन पयली तांच्यांनी म्हाका आल्दोना सावन आसून पासून एक संदी दिली म्हणून हांव तांच्या आख्ख्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. म्हजें नांव डेन्सल्या मिनेझीस. हांव गांवांत कुर्तोरेची आनी हांव तियात्रांक न्हेसपाक लागल्यार सुमार 7-8 वर्सां जालीं. सिन्स 2016 हांव तियात्रांनी न्हेसतां आनी मातायस मस्कारीनेस हाच्याच तियात्रान हांव न्हेसल्या कॉम्पिटिशनाचे. ओके, कॉम्पिटिशनाचे तियात फकत मातायस मस्कारीनेसाचे न्हेसल्या आनी आतां सद्याक आमी मातायस मस्कारीनेसाचो तियात फॅमिली ह्या तियात्राक आमी आसा आनी हांव ह्या तियात्रान 2 कांतारां म्हणटा, एक डुएट आनी एक सोलो. सोलोचें नांव आमच्या मायभाशेचेर आहा. लायक मायभाश जी दवरपाक कितल्या जाणांनी तोकोस घेतला आनी कोही आमची मायभास जिवी दवरल्या हाचेर हो सब्जेक्ट ह्या सब्जेक्टाचेर आमी तो सोलो कंपोज केला. होय, हांव बाकीच्या डायरेक्टराच्या तियात्रांनी न्हेसल्या. कॉम्पिटिशनाचे तियात्र हांव फकत मातायस मस्कारीनेस हाच्याच तियात्रान न्हेसल्या सिन्स 2017. हांव दुसऱ्या आनी खंयच्या ट्रुपान वचोंक ना कॉम्पिटिशनाचे तियात्राक. प्रेशर आसता होय, बट प्रॅक्टीस केल्यार सारको म्हणजे तुवें एफर्ट्स घाल्यार सारकी प्रॅक्टीस केल्यार इट इज म्हणजे सगळे बरे भाशेन जाता.
Yeah, we are all set. All the best. Thank you so much.
सुंगटा मसाला फ्राय सकल लाय.